3 एप्रील 2020 पासून गोंय राज्य तशें पळोवंक वचत जाल्यार एकूय कोरोनाचो पॉझिटिव्ह पेशंट मेळूंक ना. सो आमी केंद्र सरकाराक त्या प्रमाणे कळयल्लें आनी जे 7वे पेशंट आशिल्ले ते नॅगेटीव पेशंट जाले आनी ताज्या उपरांत आयज पर्यंत आमी कंटिन्युअसली टेस्टींग करीत आसा. कंपेरिजन वीथ द अदर स्टेट्स आमचो रेशियो जो आसा टेस्टिंगाचो हो खूब चड आसा. आज जवळपास 1900 टेस्ट क्रॉस केल्यो आमी, 2000 पावल्या फाल्यांच्यो टेस्ट पळयत जाल्यार. रेशियो वीथ द पॉप्युलेशन तशें पळयत जाल्यार हाय आसा. सो केंद्र सरकारान गोंय राज्य हें पुराय ग्रीन झोन म्हणून डिक्लेर केला, ही अभिमानाची गजाल आसा. बाकीच्या काही 2-4 राज्यां बरोबर आमी ग्रीन झोनांत पडल्या. हें जें क्रेडीट जें आसा हें विशेष करून आमचे कोवीड हॉस्पिटलचे मॅडिकल टीम, पॅथोलॅब टीम, पुलीस आनी ऍडमिनिस्ट्रेटीव्ह ते सगळे स्टाफ रात दीस जें काम केलें, गोंयच्या लोकांचें सहकार्य ह्या सगळ्या लोकांक वता त्या बद्दल हांव गोंयच्या जनतेचे आभारी व्यक्त करतां, धन्यवादूय म्हणटा आनी अभिनंदनूय करतां. पण हो ग्रीन झोन तसोच मेंटेन दवरपा खातीर सगळ्यांचे सहकार्य हें आमकां खूब महत्वाचें आसा. तांच्यांनी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीचो आमकां ग्रीन झोन मेंटेन करपा खातीर गोंय राज्यांतल्यान भायर येयल्ले भायरसून येवपी कोण हाज्या खातीर आमकां सदोदीत सहकार्य करप आनी तांचे टेस्टींग फेसिलिटीज हे सगळें आमी चालू दवरप हें गरजेचें आसा. त्या खातीर सगळ्यांचें सहकार्य अपेक्षीत आसा. ग्रीन झोनान येयल्या उपरांत प्रायोरिटीज कितें आसतले? ग्रीन झोनान जरी येयले आसत जाल्यार ग्रीन झोनाच्यो प्रायोरिटी ज्यो केंद्र सरकारांतल्या गायडलायनी प्रमाणे ज्यो ठरयल्या, म्हणजे तांच्यांनी इकॉनॉमिकल एक्टिविटी अलावड केल्ल्यो आसा. ओके, बा त्यो ज्यो ज्यो इकॉनॉमिकल एक्टिविटी अलाव केल्या त्यो राज्यांत आमी आदींच पयलीं 20 तारखेच्यान चालू करपाक दिल्या. बट 3 तारखेच्यान नवीन गायडलायन येतली. त्या नवीन गायडलायनी ज्यो ज्यो गजाली आमकां शक्य आसा त्यो त्यो गजाली सगळ्या जाणांक अलाव केल्यो वयतल्यो. बट पब्लीक ट्रांसपोर्ट हो अलाव करचो न्ही हें आमी म्हटलां, कारण इतर आंतरराज्य जर ट्रांसपोर्ट चालू जालो जाल्यार ताज्या खातीर आमच्या सायडीच्या राज्यांत आसलेले पॉझिटिव्ह पेशंट्स हे आमच्या राज्यांत येवंक शकता. आमी केंद्र सरकाराक त्या पद्दतीचे कळयलां की लॉकडावन कंटिन्यू धरून पब्लीक ट्रांसपोर्ट हो बॅन दवरचो. सी फेरर्साच्यो टेस्ट ज्यो आसा ह्यो 7वी टेस्ट नॅगेटीव्ह आयल्या. 2 जाणांचे रिपोर्ट फक्त फेलियर जाल्या, तांचे परत करचे पडटले. तांचे टेस्ट परत आज सकाळी घेतल्या, फाल्यां पर्यंत तांच्यो टेस्ट परत येतल्यो. ताज्या बरोबर इतर लोकांच्योय टेस्ट केल्ल्यो, आमी जांचो सर्वे रिपोर्ट केल्लो तांच्योय टेस्ट करप सुरू आसा सायड बाय सायड. आनी राज्यांतल्यान भायल्या राज्यांतल्यान जे गोवन लोक येता तांच्योय टेस्ट करप सुरू आसा. ताज्याच बरोबर त्यो सगळ्यो टेस्ट ज्यो आसा ह्यो आतां पर्यंत नॅगेटीव्ह आयल्या. ना, नॅगेटीव्ह आयल्या ते जे आमी पब्लीक जर आसत विदीन द इंडिया जाल्यार तांकां घरा वचपाक दिल्या. बट फॉर द सी फेरर्स आमी म्हटलां की 14 दिसांचो क्वॉरंटायन जो आसा हो तांच्यांनी कंप्लीट करचो आनी मागीरूच तांच्यांनी 14 दिसांनी होम क्वॉरंटायन जावचें फॉर द प्रिकॉशनरी मेजर्स. आमी जेन्ना पळयता ते कोरोना हो न्यू व्हायरस आसा आनी हो व्हायरस म्हाका दिसता अजूनय वेगवेगळ्या देशांत वेगवेगळ्या पद्दतीचे ताजेर आमकां सायन्स सिमटम्स मागीर जे पॉझिटिव्ह हे दिसून येता. म्हणजे मेजर प्रिकॉशन्स जी आसा ही हांच्या बाबतींत आमी घेत आसा. परत परत विषय येता पेड क्वॉरंटायनाचो. हांव क्लियर कट करतां, हांवें पयलींच जेन्ना म्हटलां की आमी गोवनांक पेड क्वॉरंटायन करिना, सी फेररांकूय इंडिविज्युअल आमी पेड क्वॉरंटायन करिना. कंपनींनी विलिंगनेस दाखयली, वी आर रेडी टू पे फॉर द सी फेरर्स. आमी इंडिविज्युअल तांच्या कडेन पयशे मागूंक ना, आमी इंडिविज्युअल तांच्या कडल्यान पयशे घेतले वयचे ना. परत सांगता हांव की ज्यो कंपनींनी विलिंगनेस दाखयल्यो की कंपनी कडेन उलोवप चालू आसा. इंडिविज्युअल सी फेरर्स कोण येतले तांच्या कडेन कोणाच कडेन पयशे जे आसा हे गोंय सरकारान घेवंक ना. ओके, ऍडमिनिस्ट्रेशनाक तशें हांवें सांगलां की घेवचे न्ही म्हणून. आनी ज्यो कंपनीज विलिंगली तयार आसा तांच्या कडल्यान आमी पयशे जे आसा हे चार्ज केल्या. आजकाल वेगवेगळ्यो कंपनी आसात, म्हणजे आतां फार्मास्युटिकल कंपनी आसा तांचे लेबर्स भायल्यान हाडपाचे आसा. आमकां खंय तरी एखादी सिस्टम घालून दिवची पडटली. खरें म्हणजे भायल्या राज्यांनी कोरोनाचे टेस्ट करपा खातीर 4000 रुपया टेस्ट करता पेड करतात. आमी पयशे घेयना, आमी फुकट टेस्ट करता. हांगासर आतां कंपनी एखाद्या कंपनीक जर 1000 लोक भायल्यान हाडपा जाय आसात सिंधुदुर्गांतल्यान कारवारांतल्यान तांकां हांगा काम करपाक, जाल्यार आमकां तांकां खंय तरी 2 दीस क्वॉरंटायन दवरून तांची टेस्ट करची पडटली आनी ताज्या उपरांत हें करचें पडटलें. हें सगळें त्या खातीर एक नॉर्म्स म्हणून कलेक्टरान एक ऑर्डर पास केल्या की तांच्यांनी एटलिस्ट 2500 मिनिमम पर डे क्वॉरंटायन. आतां भायल्यान जें तां कंपनी हाडटा तांकां मिनिमम 2 ते 3 दीस क्वॉरंटायन करचें पडटा. तांच्या आमी टेस्टाक पयशे घेयनासत. आमी जे ज्यो फेसिलिटीज दिता त्या फेसिलिटीज आमी पेमेंट करता. आमी हॉटेल घेतला आसा कोणी हॉटेल फुकट दिवना.
आमी त्या हॉटेलाक पर डे 2500 रुपीज मिनिमम पेड करता. इवन दो आमच्यो टुरिजमच्यो सर्विसीस आसा जाल्यार थंयचे कॅटरिंग सर्वीस आसा, हावसकिपींग सर्वीस आसा, किंवां तें रँटल दिल्लें आसा जाल्यार ताका पेमेंट करपाचो आसा. हो सरकार खर्च उचलता, तो खंय तरी इतर लोकांक कंपनी आसत, प्रायवेट आसत, जाल्यार तांच्यांनी तो बॅर केलो कांयच हरकत ना. आमी त्या खातीर आमी इंडिव्हिज्युअल कोणाकूच जो आहा पळय न्ही असे कॉस्ट जो आहा पेअर करचो पडचो ना. तो त्यांचो इंडिव्हिज्युअल इश्यू आसा. आंग्रियाक जर आतां डीजी शिपींग वांगडा टाय अप करून जर भायर पॅसेंजरांक हाडूं वयता आसा जाल्यार आंग्रियाचो इश्यू आसा. द सेम केस वीथ द कर्णिका, ताका आमी देंव म्हणून कित्याक सांगतले? वी आर रेडी. तांच्यांनी जें आसा तें तांच्यांनी देंवपाक जाय. तांकां जर ताच्या शीप ओनरान जर ठरयलां आमी परत वचून जर हाडटले म्हणून जाल्यार तो तांचो इशू, ताका गोंय सरकार कांयच करूं शकना. दे वॉन्ट टू फॉलो द एस ओ पी. ओके, मायनिंगाची मिटींग जाली पी एम मोदींची काल, कितें पॉझिटिव्ह काय वटेन येवपाक शकता? केंद्र सरकाराच्या वतीन सकोलान वेगवेगळ्या विशयाचे डिस्कशन चालू आसा. त्या बरोबर मायनिंग आणि कोल आयर्न ओर मायनिंग, कोल मायनिंग या संदर्भातली केंद्रातली मिटींग माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, माननीय अमित शाहजी सेक्रेटरी ह्या हाय लेवलाचेर मिटींग झाली. ह्या मिटींगेंतल्यान पॉझिटिव्ह निर्णयाची आमकां अपेक्षा आसा. हांव स्वागत करतां की माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे तांच्यांनी पॉझिटिव्ह निर्णयाची आमी अपेक्षा करतां. आणि निश्चितच पुराय देशभरातल्या वेगवेगळ्या मायनिंगाचेर तांच्यांनी विचार सुरू केला. ह्या इकॉनॉमिकल सध्याच्या क्रायसिसान अशा पद्धतीचो विचार आणि त्यांच्यांनी करप ही खूप बरी गजल असा. हांव वेलकम करता ह्या निर्णयाचे. काही बाबतीत ते पॉझिटिव्ह निर्णय देशाच्या बाबतीत राज्याच्या बाबतीत निश्चितच घेतले ह्याची अपेक्षा करता. आम्ही जेव्हा म्हटलं डिस्कशन सुरू जातले सुरू झाले असा कितें तरी आम्ही त्या बाबतीत थोडीशी कळ सुसप गरजेचे असा. आम्ही 3 तारखेपर्यंत म्हटलं आणि 1 दीस रावपाक जाय. तो परवापर्यंत आम्ही निर्णय जो असा हे दितले, कारण आम्ही 3 तारखेच्या गाईडलाईन मिटींग काली आमची मिटींग झाली त्या संदर्भातली. आणि आम्ही 3 तारखेची थोडीशी गाईडलाईनची वाट पळयता. आमचं शेड्यूल रेडी असा, बट 3 तारखेची गाईडलाईन आमकां विचार करता असताना इतर राज्यातले भुरगे ह्या राज्यात परीक्षेक बसतात, तांचोय विचार करचो पडटा. त्यातील सगळो विचार करून आम्ही 3 तारखेपर्यंत एक्झाम जातली. 10वीची आणि 12वीची एक्झाम जे पेपर उरला ते एक्झाम जातली. ना, बोर्ड एक्झामी 100% जातली.